सौखी हावे आरामस इतकी गायनाजी पुरसोतर बसल्या म्हणलं तसत वई आज मका आराम ही त्यामुळे रे मिगेल माई कुळार चमकली ती अत्त माळ नवे तसदावनो तंगलान मल काम असता तसदावन तन्नी भावते चमकली ती मक्का तारामाची सकाळी कसन खान करते की त्यांची आमगे 4 जण बुत्ती घालता त्यांच्या मिदन पर हरतत वे कडेर संजे केल्लर केल्ली नतलर ना म्हणरी पाणीपुरी मसालपुरी असल कसने आम्ही संजवाळ खाल म्हणरी रात्री कसने खाय नती फ्रूट्स कसने असल्यारी त्या खातती ना मला तशी रिदत होती चरडू अंक पाणीपुरी मसालपुरी मला भारी प्रीती नाव चरडू आले आम काही प्रीती म्हणूया ते कसने एक चूर खातात वे दलते इंका पक्कने रंदप कोर्च म्हणरी एक सीत एक सारू आणि आमगे लापत बांधव हापूल वडी असत मग त्या कसने तळलेला असता तशी जेवता ती वय फ्री असतं कसने दवा कर थाव मायक तशी नाही सकाळी एक नमने दवका दनपार एक नमने संजे एक नमने रात्री एक नमने ओयो यो यो खाल्ली तिथलं पाहुणा मिगेल अम्मा सानस्तान म्हणतसिली अशी मस्त खातलेंक चौथी रगडशी तोंड म्हण तशी मिगेल माई आम्ही कसं होतस वे माई पडेल रे मग एक नमने पड जाडे होछे तुम्ही हसता की कसं की सपूर नळी चपून भरी म्हणतात मग तशी मिगेल माई कितलं खाल्लं रे थोड दऊच म्हणू ना हाव तशी कसं खाय निघालं रे भागच म्हणू ना मक दिसता तंक्रन दबकतन हा दळबोन पळैत नवे तशी दान हा थोडी दऊच की म्हणू मक मिगेल बमनन के नाय सांगतेस हात पाय कड्डी थोडी गुड्डी म्हणू हाव कसं करचे देवन मग कशी सृष्टी केला नवे ते देवन मिस्टेक मिगेल वे आज मका मस्त पुरसोती त्याक म्हणरी पैरा इतराची एक वारा दौकदल तिथले रंदे काय सिंधुनो सोय हे निकांतून दवन सोडला पटापटा रंदप कोरचे दत नवे म्हणू कोण ते बरी उलैतस मोपत संग नवे म्हणते ती पद सांगता बा पद संग निदलरी माक कल्लल जिर कमो सांगता मी गेली माई घरांत नाशी मक्का आराम कोरच्या कसने काम नाशी करता सरी गम हाम करता सरी गम कंतील सोयी संदे खाई फ्रिजात पटपट रंदप कोरनो आम्ही वगी जाऊचस अशी आराम घेऊचस मिगेले माई घरांत नाशी मक्का आराम कोरच्या कसने काम नाशी करता सरी घम हाव करता सरी घम अम्मा नागो चरडुव नागो आम्ही दोघांची लगी बैसून हसून कोनो दव्या मोगांची आम्ही दव्या मोगांची गायन गायन मोगाची गायन हाव आईली गो बसला रुटला तुगले उडगा स्वगी पवली गो हंगा वगी पवली गो आणि तुम्ही माळो नवरात्री पूर्ती मुगसून येत मिळेल नव्हे होई गो गायना पुरा मुगसून येऊ का म्हणलेतलं गो माक पळते माळाच रंदप जोन जोन बेजार लागून गेल गो केदन तुगल हत्तन तो सारो सीत कालचे पैचे खतखतेल रंदप जऊत की म्हणा शिदल गो तुका ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾಣಕಮ್ಮ ತುಗೆಲ್ ಸುನ್ನೆನ ಫ್ರಿಜ್ ಬರೀ ಸಿಂದಿಲ್ ರಂದೆಕಾಯಿ ಸೋಯಿ ಪೂರ್ತಿ ದವರ್ಲಾಗೋ पटापट रंदप करता मात्र फ्रेश रंदप बेजार कोरना किते हो हन्नेन रंदकाय सिंधू ननी दवरलावे तशी लायदले माकंत गम्मत हन्नेन केलेल रंदप ओणिदले
ಆ ಫ್ರಿಜ್ಜಾಗ ಹಾಕೊಂಡು ತರಕಾರಿ ಸೋಯಿ ಪರಗ್ येऊन ನಾಯಿ ರಂದಪ್ಕೊಂಡ್ಗಿನ್ ಜವಿ ಎತ್ತಪ್ಪ तुगेलोटनी कोण आयला गो मिगेलोट्टू आमगेल गुंड आयला रे हा गुंड आयला रे तू ते कसं की क्लासाने वचून सपोर्ट जाता म्हण सांगिलो क्लास कसं की चमकलेलो जाल्यार सपोर्ट जाल्यार मात्र हांव न्ही आमगे इन्स्ट्रक्टर तो कितलो सपोर्ट जालो म्हळ्यार कळ्ळें ताका चमकूच्या शक्ती नाशी क्लास बंद केलं क्लास बंद केल्वे कसं लेका कितले म्हळ्यार हांव सुनंदा करण भावाल पूत नवे तिगेल म्हणके म्हाका भूक चड ती सपोरी आसा हांव चिकी थोरस तितलेंची पळे खवचे ना खंय पिवचे ना खंय तांणी सांगेल टायमार कळ्ळें दवरलें दवरता ती तितले खाल्यार म्हाका खंय पावत सांग हांव होगूर होगूर तांगेल हांगेल पोती खवचे सूर केल्ले गलाट करतसिली ती सवतसिली नवे त्यात हांव निप्पोन खातसिलो ಒಟ್ಟು ಹಾವು ಬಗ್ಗಿಲ್ಲೋ ನಾ ಮಕ್ಕ ಬುದ್ಧಿ सांगून म्हाका पनिशमेंट दिवन तो इन्स्ट्रक्टर बघून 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 गेलो हांव मात्र सपोरू तायनी पळय आनी किती की चड थोर जाल हांव कसं करचें गजाणा जाय जाल्यार पेट्ट खाता सवोंग घेता मारोन घेता मान मर्यादे ना म्हाका न्हीद जाय जाल्यार सोडता खावूच मात्र जायना पळय इतलें खावनूच म्हाका भूक काय नशी असलं रे हांव कशी असतं म्हण सांग पळोवया तितलं मात्र नाही खंय रे गजू अगं खंय गेलं रे सरसून घेनात म्हणतात खंय तशी जाऊन आता घरान तू अस माव एकली येऊ का नव्हे म्हणून मी गेलो टो आईलो इतलं उलेल नव्हे होणे म्हाका जोर भूक लागतस कसं नाही पुणे खावच्या कोण दी हा कोण देऊ कवे सकाळ हांगा शवई फण्ण घडले त्या थोडे आज का बार लायक सांगको काय ना त्या केकले दिला दलवे हांव खावच नाकवे म्हाका एकसने पुणे कोण दी एक दनपारा वर्षिका जेवण जेवील मारायती जीवन दाम खंय गेल्ली की आज कोणाल घरा गेलेल गो आजी मत मामा ते गेल्लेल रे मत मामाल बापसूल काम आशिले तेश जावन थंय गेल्लेली जेवण केल्ले हात धुल्ले तांगेल घरा लागी बसत मरे थंय चलेल हांग देवली पळे तू भिवू नाकोने हांव चड दिसांक राबना 4 दिवस राबचे इतले सांगले रे आनी की बसल्या पळे वस गो कसने पुणी कोण हाड गो हा दायत माय कष्ट कोनो पुरा केल्ले वार पुरती आराम मेळ्ळे केल्लेल कसने अत्तवरना पदे पदे काम करचे चुकना सकणी राती खाण जेवण करता करता वत्ता प्राण हाय तसं करचे म्हाका पोट होड तुमका मन होड नवे हेंचे होड मनान तो मस्त मस्त लाईक शेअर सबस्क्राईब करून सपोर्ट करच्याक विसर नाका ती आम्ही आणि तुमका अनेक व्हिडिओ मिळतली धन्यवाद